प्रेस कॉन्फरन्सा वंगड़ा आसा कलीग जितेश कामत प्रवीण असोलकर जवाहरलाल शेट्टी सुदेश दिवलेकर सुनील नार्वेकर हाँ विजय भिके आई प्रेस कॉन्फरन्स इन रिस्पेक्ट टू एनी पार्टी एफिलिएशन पार्टी हजेर ना ही तुमका खबर आसतले की ही फक्त एक लोकांचो इशू प्लस आमच्या यंगस्टरांचे जे डिमांड आसले त्याचो इशू आणि ह्या खातीर तुमका खबर आहे की 2020 जेव्हा कोविड आले त्या टायमार आमच्या कुचेलच्या लोकांनी म्हापशेच्या लोकांनी उलो मारलो की हांगार कुचेलच्या ग्राउंडार ज्याका आम्ही आमचो ग्राउंड आमचो कुचेलचो ग्राउंड आमचो म्हणजे सगळ्या भाजी असो सगळ्या लोकांचो ग्राउंड त्या लोकांनी उलो मारलो की हांगा इल्लिगली कन्स्ट्रक्शन चल्ला इल्लिगली खणपाचे काम चालू आसा त्याचे परमिशन कोणी दिल्ले ना त्या खातीर आमकां उलो मारल्या बरोबर आमचे सगळे जे सोशल वर्कर्स आहा सगळे तुमी पत्रकार सुद्दां आयिल्ले आसले सगळे थंयसर एकठांय जाले काम पयले थंयसर दाखयले लोकांक की हांगा इल्लिगल जाता रातची कामां करताले जो ग्रावंड थंय कितलेच वर्सां ओपन ग्रावंड भुरगे खेळटाले त्या जाग्यार कोंबडी दादान म्हण मुन्सिपाल्टी आनी खंयचे खंयचे जे फॅक्टर्स आहा भितून ते इनवॉल्व आसले आनी असो करून तो ग्रावंड डेमोलिश करपाक ऑलमोस्ट जालो पण लोकांक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कारण हो कॉस्ट खंयच्या पार्टी कडेन पॉलिटिकल हे पळोवंक ना स्पोर्ट्स पर्सन आनी जे चिंतक आहा ते एक जाले म्हापशा व्हडलो मोर्चा हाडलो आनी अशें दिसून आयले इल्लिगल आसले ते सगळ्यांक खबर आसले पण अशें दिसून आयले की त्या टायमार मुन्सिपाल्टी आनी बाकीचे ऑथॉरिटी जे तेंच्यांनी परमिशन आसली ती विड्रॉ करची पडली आनी रिस्टोर करपाचे हे जाले आतां आमचो एक डिमांड आसा कितें की थंय हो ओपन ग्राउंड जावचोच जावपाकूच जाय कारण म्हापशा जागा तुमी पळयल्या म्हापशात न्हू आतांच्या हेचेर सरकाराचेर अशी पाळी येयल्या की SID लायल्या कित्याक जागे खुबशे इल्लिगली सगळ्यांनी हडप केल्लेले आसा आनी आमकांय डावट आहा की हो इल्लिगली हडप जागो जावपाचो शक्यता फुडें सांगूं येना कितें जावं शकता कित्याक फायल आहा ती खंय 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 सद्या मूव जाता सो आमच्या आमकां सरकारा कडेन मागणी आसा की थंयसर ग्रावंड जावचो आनी त्या खातीर त्या ग्रावंडा खातीर आमी प्रयत्न करतले ही रिस्पेक्टीव ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी जे खरे स्पोर्ट्स प्रेमी आहा जे मागतात की बाबा असले जागे आनी हांव म्हाका अपील आसा सगळ्यां कडेन अशें कोविडाच्या टायमार खुबशीं आंदोलनां जाल्लीं आनी खुबशे अशे ग्रावंड दरा जागे दरा आमचे गोंयचे वयतात तेन्ना लोकांनी तेजेर आवाज उठोवंक जाय आनी अशें जर खंय जाता जाल्यार आमी अशे लोक आमचे असले सोशल वर्कर आनी कोण वचून आमी थंयसर तेंकां पाठिंबो दितले ज्या जाग्यार आमचे गोंयचे जागे हे डेवलॉपमेंटाच्या नांवान खंय तरी वचोंक नाका कोणाच्या तरी गोंयांत डेवलॉपमेंट करता डेवलॉपमेंटाच्या जाग्यार सगळ्यांक लोकांचो डेवलॉपमेंट जावंक जाय सगळ्यांक तेचो फायदो जावंक जाय हो आमचो हेतू आसतलो येता त्या काळान आतां तुमकां खबर आसतली की आतां खुबशे म्हणणें जाले की आमी आमचे चार्जशीट फायल केल्या 144 सेक्शन लायला ह्या कुचेलच्या ग्रावंडा खातीर आनी आमी ते आमकां
न्यायालयाचेर आमकां विश्वास आसा, आमी ते प्रोसिजर आमी करता सगळ्यांचे हितून आसा. जितेश कामत आसा तितून, शेखर नायक आसा, मनोज परब आसा, मागीर प्रवीण आसोलकर शेटी आसा, अशे कितले जाण थंयसर आमचेर हे घातल्या, आमी ते अटेंड करता आनी तेजेर आमकां व्हडलेशे उलोवपाचें ना. पण आमकां एकूच सांगपाक जाय की हो पॉलिटिकल इश्यू जावन आनी कोविडाच्या टायमार अशें खुबशा जाग्या कडेन हें जालां तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां की जे केसी अशे घातल्यात ते विथड्रॉ करचे. कारण हे पर्सनल फायद्याक कोण आमी वचूंक नासले आमच्या, हे विथड्रॉ करचे असले केसीस आमचेरूच न्हू, अशे खुबशे म्हाका मेळावले जाले आसतले आनी खंय जाले आसतले, विथड्रॉ करचे. आनी एक लोकांनी न्याय दिवचो की डेमोक्रेसी आसा, डेमोक्रेसीन आवाज उठोवपाचे हे आसा. कारण जर तुमी कॅजिनो जीएसटी माफ करूं शकता कोविडाच्या टायमार, जे रेवेन्यू आमचे हे करता, जाल्यार असले केसी जे लोकांनी म्हादयेक लागून आनी कसल्या लागून आवाज उठयला ते विथड्रॉ करचे. त्या खातीर आमचो एक डेलिगेशन आमी गव्हर्नरा कडेन वयतले आनी दितले. आनी येता त्या काळांत आमी आमच्या म्हापशाचो एम एल ए, हर्डोनचो एम एल ए आनी थिवीचो, हे जे बार्देसाचे पर्टिक्युलर एम एल ए आसा, तांकां आमी मेमोरेंडम दितले. आनी त्या मेमोरेंडमाचेर आमी मागतले आनी सीएमाकूय दितले आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टराकूय दितले की थंय आमकां कुचलचो ग्रावंड जावपाक जाय जो ओपन ग्रावंड आसतलो आनी भुरग्यांनी ओपन ग्रावंड दिवचे थंयसर खेळप, जे इनरिस्पेक्टीव ऑफ ऑल द स्पोर्ट्समॅन जाणटे कोण आहा आनी कितें आहा, ट्रॅक बी करून बरो दिवचो असो ग्रावंड जावचो म्हणून आमी फुडें फुडें आमचे पावल आसतले. हांव मागता की फुडें जितेश कामत कंटिन्यू करतले. सगळ्या पत्रकार बंदूंक तेव्हा स्वागत करता. हो जो मुद्दो आसा आज आमी पत्रकार परिशद घेवपाचो की कुचेलो एक ग्रावंड जो ओपन ग्रावंड आशिल्लो, कारण म्हापशान आतां एकूय ओपन असो ग्रावंड ना ताचेर भुरग्यांनी खेळूंक शकता. मुंबय सारक्या जाग्यार सुद्दां व्हडली एरिया, कितल्याशाच कोट्यांची एरिया, ही लोकां खातीर थंय रिजर्व आसा, थंय ओपन ग्रावंड आसा, थंय सचिन तेंडुलकरा सारको प्लेयर निर्माण जालो, कांबळी आनी कितलेशेच इंटरनॅशनल खेळपी लोक थंय तयार जाले. पयलीं सुद्दां गोंयांत आमी पळयत जाल्यार फुटबॉल प्लेयर जे आसा, तो ब्रह्मानंद सांगवाळकार जो अर्जून अवॉर्ड मेळिल्लो, ब्रुनो कुटिनो, हे सगळे जे प्लेयर्स आसा ते सुद्दां सर्वसाधारण अशा शेकाऱ्यांच्या ग्रावंडार मैदानार खेळून व्हडले प्लेयर जाले. आनी हांगा सुद्दां भुरगे खुबशे खेळटात. थंय सगळ्यांक खबर आसा की कशा पद्दतीन ते जे ग्रावंड आसा ताचो प्लॉट करपाचें षडयंत्र हे थोड्यांनी रचले आनी ताका एक डॅवलॉपमेंटाचें नांव दिवन अशे जे बरे जागे आसा ते बळकाव हे सर्रास चालू आसा आनी ताच्याच खातीर ती एस आय टी बी नेमल्या. अशा प्रकरणाची सखोल चवकशी करची. कारण हांगा कितें जालां, कोवीड टायमार जेन्ना थंय काम चालू जालें आनी आमकां जशें थंयच्या लोकांनी उलो मारलो, थोडे कोण लिडरशीप म्हापशान जे करता तांकां, आमी सगळे जेन्ना थंय गेले ताज्या उपरांत दुसऱ्या दिसा आमचेर थंय अशें पुलिसूय आयल्ले, ताणें आमकां थंय कांयच सांगूं ना. पूण दुसऱ्या दिसा आमकां कळ्ळें की आमचेर आमकां एरेस्ट काडल्या, आमकां पुलिसान वचचो पडलो, आमकां थंय डिटेन गेलो, ताज्या उपरांत आमी प्रत्येकान बेल दिवन आमी सुटल्या आनी आतां आमचेर चार्जशीट करून थंय आतां केस चालू आसा आनी ती आमकां परत परत थंय कोर्टांत वचचें पडटा. कोर्टान फाल्यां कितें निर्णय जातलो तो सगळ्यांक खबर आसा, कित्याक हाज्या पयलीं ज्यो केसी अश्यो जाल्या ताचे सुद्दां कितें रिजल्ट आयलो तो खबर आसा. पूण आमकां थंय वचून परत परत थंय वचचें पडटा कोर्टान. हे सारको जो आसा जो जाणें कांयच रॉंग करूंक ना तांकां थंय वचचें पडटा आनी जाणी म्हणजे ताज्या उपरांत कितें जालें की म्युनिसिपालिटीन थंय जें परमिशन आसा तें कॅन्सल केलें. हाजो अर्थ कितें की थंय जें काम चलत तें इलिगली चलत. मागीर आमचो एक प्रश्न आसा, जे इलिगल काम थंय करताले कोवीड टायमार तांचेर कित्याक केसी करूंक ना, तांकां कित्याक बूक करूंक ना? म्हणजे जो कोवीड टायमार
144 उल्लंघन करून जाणी थंय काम चालू दवरलें तांचेर केसी ना, पूण तें इलिगल काम अडोवपाक गेले तांचेर तुमी केसी घालता, आनी तेय बी जे सोशल कॉजाक थंय गेल्ले तांचेर तुमी चार्जशीट फायल करून थंय केसी चलयता. म्हणजे हे कितें जाल्लें आसा, ते जे प्लॉट्स आसा थंय थोडे प्लॉट आनी थंय जे करपाचो प्लॉट्स थंय करून विकपाचे जे षडयंत्र थोड्यांनी एकठांय येवन केल्ले, तांकां एक राजकीय वरदहस्त आशिल्लो. आनी तो जो राजकीय वरदहस्त आसा ताकाय थंय एक राखीव प्लॉट दवरिल्लो. आतां ताजो जो मनसुबो आशिल्लो जमीन बळखावपाची, तो मनसुबो आमी उदळून लायलो, म्हणून त्या प्रतिशोधान तो आतां आमच्या अगेन्स्ट हें चालू केला की आमच्या अगेन्स्ट ताणें ती केस चालू दवर फुडल्या त्या प्रतिशोधान. पूण ताका हांव सांगूंक सोदतां कोण तो राजकीय वरदहस्त आसा तो चडश्या लोकांक खबर आसा, आनी हांवूय सांगूंक सोदतां ताका की आमी म्हापशेचे सर्वसाधारण भुरगे जांची सर्रास म्हणजे आत्र्या पयऱ्यान अशी संकटा कडेन अपॉयंटमेंट आसता, पूण संकटाक आमी तोंड दीत आयिल्ले आसा अजून मेरेन. आमी कोणा भशेन युवराजूय न्ही आनी राजाय न्ही, म्हणून आमी संकटाक तोंड दिवत आसा. असले आमचेर केसी घालून आमी भिना, आमचेर खूब केसी चलता. आमी कितें आसा तो आवाज उठयतलेच, पूण आमी आज हाज्या खातीर आयल्या कित्याक आमी अन्याय सहन करचे ना. जशें तुमी आमचेर हो अन्याय करता की जर तुमी दोगांय केसी घाल्ले जाल्यार आमी कांय म्हणचे नाशिल्ले, इलिगल करता ताचेर केस घालूंक ना, पुणून इलिगलिटी आडोवपाक गेल्यार तांचेर तुमी केसी घाल्या. म्हणून आमी गव्हर्नरा कडेन वचपाचे आसा, जशें बाब विजय भिकेन सांगला आमी ठरयल्ले आसा काल की आमी गव्हर्नरा कडेन वतले, गव्हर्नराच्या नजरेक हाडटले की गोंयान अशें चल्लां की इलिगल ज्यो जमनी आसा ते इलिगली बळकावपाचो प्रयत्न करता, ताज्या फाटल्यान राजकीय हस्तक्षेप आसता, वरदहस्त आसता, आनी ते जे कोण आडोवंक येता तांचेर हे केसी घालता. आनी अशा प्रकारे ज्या सामाजीक कार्यान जे आसा आनी सामाजीक कार्या खातीर समाज कल्याणा खातीर जे कार्यरत आसा तांणी आंदोलनां करता तांचेर अशी केसी घालची न्ही, अशी केसी म्हणजे चार्जशीट चलोवन कोर्टान केसी असले करचे न्ही. पयली जेन्ना भाजप विरोधान आशिल्ले ते कितलीशीच आंदोलनां करताले, म्हाका खबर ना की तांचेर अशा प्रकारे बारीक बारीक केसी बारीक बारीक प्रकरणांत कोणें केसी घाल्या. एक हायवे हाडिल्लो किंवां आनी कितें केलें जाल्यार वेगळी गोश्ट, पूण आमी शांततायेन जेन्ना आंदोलन करता, आमी म्युनिसिपालिटीन गेले मोर्चा घेवन त्या म्युनिसिपालिटीक सांगपाक तांकां जागोवपाक की बाबा अशी कामां बंद करा, आनी ताज्या उपरांत ते खंय तरी न्हिदिल्ले तांकां जाग आयली आनी तांणी तें काम बंद केलें, तांकां नोटीस काडिल्ली की तुमी रिस्टोर करा म्हणून. पूण आज थंय परिस्थिती अशी आसा की थंय कॅमेरा लायला, जे इलिगल काम करता आनी कॅमेरा लायला, आनी थंय जर कोण समज चुकून सुद्दां गेलो माती धुकलुपाक जाल्यार पुलीस येता आनी ताका अटकिता आनी ताका सांगता. म्हणजे हे परती गजाली चल्ल्या, इलिगलिटी जो करता ताका सगळो सपोर्ट आसा आनी जे लिगल आसा तांच्या सायडीन पुलीस ना, असो ताजो अर्थ. दुसरी गजाल हांव मुद्दम हांगा नमूद करूंक सोदतां की थंय जी व्हडलो ग्रावंड आसा तो अर्दो जो ग्रावंड आसा, कित्याक आतां ग्रावंड आसा क्रिकेट एक ग्रावंड आसा, फुटबॉल एक ग्रावंड आसा, आनी ते फुटबॉल ग्रावंडाच्या कुशीक एक ग्रावंड आसा, थंय बुशीस जाल्ले आसता सदांच, आनी थंय चडशे जाण ओपन डेफिकेशन करताले. हांवूय मुद्दम हांगा सांगूंक सोदतां कारण सीएमाक बी खंय आसा थंय आयकुनी तुमच्या प्रसिद्धी माध्यमा तर्फे की थंय ओपन डेफिकेशन ते म्हणटा न्ही 100% ओपन डेफिकेशन, तांकां घेवंक जाय थोडे कडेन ओपन डेफिकेशन बंद कोण करतालो जाल्यार थंय ओपन डिफिकेशन चलताले. आनी हे जे थंयचे भुरगे आसा जे क्रिकेट आनी फुटबॉल खेळटा ते बाबडे सकाळी फातोडेर वता तेन्ना तांकां धांवडयता, अशे प्रकार थंय चल्ला. म्हणजे थंय ओपन डिफिकेशन जावपाक सुद्दा ते भुरगे कारणीभूत आसा जे त्या मैदानार खेळटा, आनी असो मैदान तुमी थंय काडून उडोवंक सोदता आनी ते प्लॉट करूंक सोदता. म्हणजे तांकां इतलें प्रेम त्या मैदानाचेर आसा आनी ते सगळे आसतना ते करूंक सोदता. आमी एमएलए आनी बाकीचे जे मिनिस्टर आसा तांकांय मेळून हे सांगपाचे आसा, कारण पयलींचो आमचो जो एमएलए आसा बाबूश जो आतां ना, ताणें तेन्ना सांगिल्लें की थंय ग्रावंड आपूण करतलो, अजून मेरेन ताजें कांयच काम चालू थंय जावंक ना, उलट जे रिस्टोरेशनाचे काम थंय आसा तेंय चालू जावंक ना. आनी आमकां आयकूंक आयला की त्यो फायली सगळ्याक थंय अजून भोंवत आसा गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी थंय परत ते प्लॉट करपा खातीर. पूण हांव परत एकदां नमूद करूंक सोदतां, तुमी आमचेर आनीक चार केसी पयलींच बूक करून दवरात इन एडवान्स, आमी तो ग्राउंड कसोच हातांतल्यान वचून दिवपाचे ना. नमस्कार,
सगळ्यांक मदीव बरें करून येयल्या बद्दल हांगासर. आतां विजय बाब आनी जितेशान सांगलेलो आसा कितें मेन मुद्दो पळय. आमी गेले थंयसर फक्त ग्रावंड वाचोवपाक लागून. आतां जितेश कामत जो आसा तो आमचो शिवसेना गोवा प्रेसिडेंट, विजय पिके जो आसा आमचो तो काँग्रेस, जवाहर शिवजी भाई आसा तो समाज सेवा करता आरटीआय, मागीर सुदेश बाब सोसळकर सुनील आसा, मनोज परब आमचो रेव्हरन्शीप गोवन तो आसा, आमचे वांगडा शेखर नायक आसा, हे जे आसा संजय बर्डे सुद्दां जो आसा पळय, हे आमी जे आसा ते सगळे डिफरंट डिफरंट पार्टीचे मनीस. पूण हांगा आमी खंयचीच पार्टी आनी कोणूच मनीस आपलो पार्टीचो पॅनल घेवन येवंक नासलो. ह्या जे इशू जालो पळय थंयसर, हे पयली हांव सांगपाक सोदतां, ज्यो केशी जाल्यो त्यो ऑपोजिशन म्हणून जाल्यो काय कितें जाल्यो म्हाका खबर ना, हांव खंयच्या पार्टीचो मनीस सद्या तरी. पूण सांगपाक सोदतां की हे जे जाले पळय ते रॉंग जाले, कित्याक आमी कोण पर्सनल बेनिफिट्सांक लागून येवंक नासले. आमी येले ग्रावंड जे आमचे गोंयकार भुरगे जे लोकल भुरगे खेळटात तेंकां लागून गेले आमी ग्रावंड वाचोवपाक. आनी ते आमचे केसी जाल्यो, जे जितेशान म्हटल्या दोगांयचे जो पावतात केसी आमच्योच केल्या, म्हणजे कितें आमची तोंडां बंद करपाक सोदता खबर ना. बरें, हितूंतले जे आतां आसा तेंकां मिडिया वाखता, लोकल वाखत सगळे लोक जाण, हितूंत कोण एक क्रिमिनल हो दिसता पळोवपाक, कोण हितूंत एक दिसता बाबा की हेंच्यांनी खंयच्यो एक गुंडागिरी केल्या असो कोण दिसता पळोवपाक, कोण दिसना. म्हणजे आमच्योच केसी कित्याक लागून सांगपाक, म्हणजे हांवें एक केस केल्ली 6-10-22 पळय, की म्हाका मारपाक कोण भुरगे प्लॅन करताले मॉली स्टेशन, ही फाटल्यान केस केली. हेंचे पुलिसांनी कितें केलें, हेंकां कोर्ट कितले फावटी जालो, हेंकां कितें केलें, हे भुरगे क्रिमिनल भुरगे, गुंडा भुरगे, जे आमदाराचे म्हापशे दारार आसतात, आमदाराक इन्फॉर्म केला हांवें आमच्या जोशवाक की तो सलीम मुल्ला, इमाम मुल्ला हे भुरगे जे आसा पळय ते गुंडा कॅटेगरीचे भुरगे, हेंकां दारान तुजें दवरूं नाका, तुजेच नांव पिड्ड्यार जाता. सो ह्या पुलिसांनी ह्या लोकांनी कितें केलें, तेंकां हाडले केसी, म्हाका आयलो हा फोन, म्हाज्या जिवाक धोका आसा म्हणून हांवें तुमी मिडिया पावयल्ले, सगळ्या लोकां कडेन मॅसेज पावयली, कोण येयले तेंकां आफोन येयले पुलिशेन, म्हाका येयलो आफोन पुलिशेन, विचारले बाबा तुमी हेका कित्याक मारपाक सोदता, कितें केलें, कांय करूंक ना. म्हणजे जे अशे बऱ्या जाग्यार जाता थंयसर कोण बरें काम करता तेंकां प्रेशरायज करप. हे हांव मागता पुलिसां कडेन आनी गव्हर्मेंटा कडेन की हे जे आसा अशें पळय ते बंद करया. जे गुंडागिरी चलता, जे जाग्यार ड्रग्स चलता, प्रोस्टिट्युशन चलता, जे काय थंय आमी दखल घालया, थंय वचया. आतां ग्रावंड जो आसा तो खेळपाक, जर गर्स आसा दोंगर खाली करया, दोंगरार सगळे गाठी बदलले आसा, सगळे भायले भुमीपुत्र सगळे येयले आसा, आमच्या लोकांक कित्याक सतयतात, आमचे लोक जे खेळटा, गोवा पुलीस खंय खेळटा, गोवा पुलीस सेम ग्रावंडाचेर खेळटा, तेंचे कडेन स्वताचो ग्रावंड ना. एक सांगपाची गोश्ट म्हणजे ते सुद्दां पुलीस खंय खेळटा, गव्हर्मेंटा कडेन एक फॅसिलिटी दिवंक शकना, जे पुलिसांक खेळपाक दिवंक शकना, जाल्यार कितें उरलां, फक्त घाटयांक हांगासर घरां बांदून दिवपाची, हे जावपाचे ना आनी हे करून दिवपाचे ना. जशें जितेशान म्हणटा तशें तुमी आमचेर आनीक बुकींग ऑलरेडी करून दवरा, आमी बॉन्ड दिवपाक रेडी आसा, करा केसी आमी रेडी आसा, बऱ्या कामाक सुद्दां उबे आसतले. देव बरें करूं.